प्रेस कॉन्फरन्सच्या निमतान आमचे मध्ये उपस्थित आसात आमचे सगळे प्रेस मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे सगळे आमचे रिपोर्टर तुमकां सगळ्यांक हांव ह्या आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक येवकार दिता। तुमकां खबर आसतली आमची एक इनिशिएटीव वोकल फॉर लोकल ह्या इनिशिएटिव्हाच्या अंडर आमी जे आमचे जे पळय लोकल कल्टिवेटर्स आसा लोकल फार्मर्स जे पळय कितें ग्रो करता तांकां मार्केट तयार करून दिवप आनी त्यांच्या म्हालाक बरो प्रायस मेळप ही आमचो एक उद्दिश्ट आसा। आनी ही जी पळय आमी इनिशिएटीव घेतली स्पेशली कल्टिवेशन ऑफ फ्लावर्स आनी मॅरीगोल्ड तुमकां खबर आसतली आमी दसऱ्याच्या सिजनांतल्यान आमचे जे पळय मॅरीगोल्डाचे फ्लावर्स आसा हे आमच्या मार्केटांत येता आनीक फाटल्या थोड्या वर्सांनी भितर आमी मोठ्या प्रमाणात हे मॅरीगोल्डाचें कल्टिवेशन आसा ते आमी तेजो इनिशिएटीव आमी गोंया भितर स्टार्ट केला। आमी सुरवात करता आसतना सादारण 15 हेक्टर कल्टिवेशनांतल्यान आमी स्टार्ट केल्लो आनी स्लो हे कल्टिवेशन वाडोवन आयज आमचे कडेन सादारण 28 हेक्टर एरिया अंडर मॅरीगोल्ड कल्टिवेशन आयले कडेन आसा। 28 हेक्टर एरिया भितर गोंया भितर सद्याक मॅरीगोल्ड कल्टिवेशन जाता। आतां प्रामुख्यान जर पळयलें जाल्यार गोंयांक आमी 2 वेरायटीच्यो कल्टिवेशन आमी करतात, एक म्हणल्यार ऑरेंज आनी येलो। ऑरेंज आनी येलो ह्या वेरायटीचे हेतून भितर येलो भितर एक कोलकाता येलो म्हण आसा आनी टेनिस बॉक्स ह्यो 2 वेरायटी आमी येलो मॅरीगोल्ड जे आसा तेजे अंडर घेता आनी ऑरेंजा भितर एक पितांबरी म्हण आसा, कोलकाता ऑरेंज म्हण आसा आनी अष्टगंधा। सो असल्यो वेरायटी ज्यो सामक्यो बऱ्यो परफॉर्म करता गोंया भितर आनीक परफॉर्मन्स न्ही जर आमी क्वॉलिटी जर पळयली जाल्यार जी पळय भायल्या राज्यांतल्यान जे पळय आमकां म्हाल येता सो सादारणसो त्याच क्वॉलिटीचो म्हाल आमचे कडेन येता म्हणजे आमची गोंयची कंडिशनांत ग्रो जाता। आतां हे प्रमोट करता आसतना आमचो एक मेन उद्देश म्हळ्यार असो आसा की आमचे गोंयकाराचे पयशे जे आसा ते गोंया भितरच रोटेट जावचे, गोंयकारांनी गोंयकाराचोच म्हाल घेवचो जेणे करून आमचे जे पळय पयशे आसा ते गोंया भितरच गोंयच्या लोकां भितर आनी गोंयच्या शेतकारां भितर रोटेट जातले। आतां मॅरीगोल्ड कल्टिवेशना खातीर तुमकां खबर आसतलें की आमी स्वयंपूर्ण गोंय हो एक इनिशिएटीव घेतले कडेन आसा आनी खुबशे शेतकार आमचे स्वयंपूर्ण जावचे होय बी तेतूंतलो एक उद्दिश्ट आसा। आतां सबसिडीचो पार्ट जर आमी धरलो जाल्यार आमी स्टेट गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा, स्टेट सेक्टर जी पळय स्कीम आसा त्या स्किमीच्या अंडर आमी सादारण 55,000 रुपया पर हेक्टर आमी सबसिडी दिता आनी स्टेट स्किमीच्या बरोबरच आमचे कडेन सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा आनी ह्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या स्किमींतल्यान आमी सादारण 20,000 रुपया पर हेक्टर शेतकारांक दिता। म्हणजे टोटल जर दोन्ही सबसिडी जर कंबायन केल्यो जाल्यार सादारण 75,000 रुपया शेतकाराक सबसिडीच्या रुपान मेळटा फॉर कल्टिवेशन ऑफ दीस मॅरीगोल्ड। फाटल्या एक 4-5 वर्सांचो जर आमी नियाळ जर घेतलो जाल्यार हो जो पळय ट्रेंड आसा हो इन्क्रिजींग म्हळ्यार लोक नवे भुरगे नवे तरणाटे ह्या वेवसाया भितर उतरता आनी वेवसाया भितर येता आनीक म्हाका दिसता की खुबश्या तरणाट्यांक आमी विचारलें तेन्ना तेंची म्हणणी आसा की दीस इज अ नोबल हे म्हणून वेवसाय आनीक खुबशे नवे शेतकारी बी ह्या वेवसाया भितर उतरपाक शकता। आतां आमचे कडेन सादारण जे पळय आमचे कल्टिवेटर आसा ते कल्टिवेटरांचे लिस्ट जे आसा म्हणजे आमच्या गोंया कडेन जितले शेतकार आसा ते शेतकारांचे जर आमी यील्ड लिस्ट जर जे आसा ते आमी आमच्या डिपार्टमेंटाची वेबसायट www.agri.goa.gov.in ह्या सायटीचेर आमी सगळे शेतकारांचे लिस्ट आमी घातले कडेन आसा जेणे करून सपोज एखाद्या गोंयकाराक जर मॅरीगोल्ड तेज्या लागींच्या शेतकारा कडेन जर घेवपा जाय जाल्यार त्या शेतकाराचें नांव तेजो एड्रेस आनी ज्या शेतकारा कडेन फोन नंबर आसा, थोडे जाणटी शेतकार आसा थोडे बायलो शेतकार आसा तेंचे कडेन फोन ना पूण जेंचे कडेन फोन नंबर आसा तेंचे फोन नंबरूय बी आमी वेबसायटीचेर घातले कडेन आसा। कितले प्रोडक्शन जाता साधारण 280 मेट्रीक टन प्रोडक्शन आमी एक्सपेक्ट करता आनी हे प्रोडक्शन जे आसा ते स्कॅटर्ड आसतलें म्हळ्यार आतां फाल्यां दसऱ्याच्यान स्टार्ट जातलें आनी अप टू दिवाळी म्हणल्यार हें प्रोडक्शन कंटिन्युअस आसतलें।
ह्या क्रॉपा बद्दल थोडक्यात सांगपाचें म्हणल्यार हो क्रॉप जो आसा ह्या क्रॉपाची सिडलींग आमी भायल्या राज्यांतल्यान आमी हाडून गोंयच्या शेतकारांक दिले कडेन आसा आनी ही सिडलींग जी आसा ती लावपाच्या टायमार जमनीक जेन्ना आमी लायता ती सादारण 20 दिसांची ओल्ड आसता सिडलींग. एकदां लावन जातकीर सादारण 65 डेजांनी 65 दिसांनी हो क्रॉप तयार जाता आनी अप टू 90 डेज म्हणल्यार हो क्रॉप ही झाडां जिवंत आसता आनी 90 दीस म्हणल्यार तेंचे कडल्यान त्या झाडांतल्यान आमकां प्रोडक्शन मेळटा. म्हणल्यार कशें आसा ही जी पळय आयज जी पळय दसऱ्याक जी पळय प्रोडक्शनाक गेले ही झाडां सादारण दिवाळे पर्यंत, दिवाळे नंतर तुगेले लक्ष्मी पुजन, भाऊबीज, पाडवो पर्यंत ह्या झाडांतल्यान आमकां यील्ड मेळटलें आनी सादारण आमी एक्सपेक्ट करता सादारण 280 मेट्रीक टन जे पळय मॅरीगोल्ड आसा ती आमची गोंयकारांची म्हणून गोंयांत एवेलेबल आसतली. कितले शेतकार नवीन हेड नवीन सादारण एक 200 सुमार शेतकार ऍड जाले अंदू वर्साक. सादारण 380 सुमार शेतकार आसा टोटल. 50% वाढले असे झाले 50% म्हणजे बारीक ऍड जाल्या. खुबश्या लोकांनी ऑन ट्रायल बेसीस घेतले कडेन आसा. थोड्यांनी एक 200 रोंपे 200-300 रोंपे असे लायल्या ट्रायल बेसीस सो दॅट फुडल्या वर्सा ते मोठ्या प्रमाणात करतले. भायल्यान कितले हाडचे पडटा? भायल्या स्टेटींतल्यान कितलो हाडचो पडटा? भायल्या स्टेटींतल्यान आमी गेल्या त्या वर्साचो हे घेतले तेन्ना एक सादारण 200-250 म्हणजे कंटिन्युअस येना ती. म्हणल्यार दसऱ्याक दसऱ्याक जी सगळी दिसता ती चडशे भायले आसतले. ती ना दसऱ्याक आमची एवेलेबल आसा गोंयची तयार जाता सध्या गोंयची शेतकाराची. पूण ती गोंयची जी पळय तयार जाता ती तुमकां रस्त्यार दिसना चडशी. ना पूण आतां दसऱ्याक एवेलेबल आसा म्हणटा तूं? ना दसऱ्याक आमची आसा लोकल फार्मरांनी कल्टिवेशन केल्ले एवेलेबल आसा आनी जेचे कडेन एवेलेबल आसा तेंचे आमी नांवां आनी तेंचे फोन नंबर आमच्या सायटीचेर घातले. पूण तुमी लेट सांगलेशें दिसना की दसरो फाल्यां आनी तुमी आज अनावन्स करता. 1-2 दीस तरी टायम मेळपाक जाय आशिल्लो जनरल पब्लिकान. तुमी वेबसायटीर आयज घातला सो ते 2 दीस पयलीं घातले जाल्यार लोकांक टायम. ना आमी पयलीं इनिशियली डिसायड केल्लें की बेगीन दिवचें म्हणून. पूण खुबश्या शेतकारांक आमी जेन्ना कॉन्टेक्ट केले ते म्हणपाक की तुमकां आमचे मातसो क्रॉप अंदू लेट आसा म्हणून. लेट म्हळ्यार कितें जालें अंदू पावस मातसो बेगीन स्टार्ट जालो. एक्चुली कशें आसा लँड प्रिपरेशन जें आसा तें सादारण 7 तारखे नंतर जेन्ना आमचो आमी मिर्ग म्हणटा मिर्गा सावन स्टार्ट जातालो. पूण अंदू पावस असो तो 21 तारखेक स्टार्ट जालो आनी लोकांक तें लँड प्रिपरेशनाक मातसो टायम मेळना, सफिशियंट टायम मेळना. सर ह्या पावसाचो कितें परिणाम जाता? ह्या पावसाचो बाकी हेजे मॅरीगोल्डाचेर तरी कांयच हें ना, परिणाम ना. भायली रोस येता ती कितलीशी येता? भायली तशी आमी एक्झॅक्ट तशी हें केलें ना पूण सादारण म्हाका दिसता एक 300-400 टन सुद्दां एक्सपेक्ट म्हणजे आमी हें केलें म्हणजे येता आसतली. पण अशें दिसना की हे जे तुमी आतां वेबसायटी वयल्यार वचून बाय करच्या पेक्षा जर तुमी तांकां खंय स्टॉल दिले इवन हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाचे गार्डन सुद्दां दवरले जाल्यार लोकांक चड घेवपाक फायदो ना. कशें आसा पळय आमचें जें पळय प्रोडक्शन आसा पळय न्ही तें गांवांनी वाड्यांनी जाता. सो गांवांत जें पळय प्रोडक्शन आसा पळय न्ही तेजो सपोज आमी जर बरो एडवर्टायज केलो जाल्यार त्या लोकांक तुगेले स्टॉलाचेर किंवा वाटेर बसप, रस्त्यार बसप, स्टॉलाचेर बसप, हॉर्टिकल्चराचेर येवपाची गरज ना. आयज परिस्थिती अशी आसा की सपोज म्हाज्या वाड्यार सपोज एखाद्या शेतकारान जर बरो एक प्लॉट केला जाल्यार हांव येता वयता आसतना तो प्लॉट पळयता. अरे बाबा हेजी बरी रोजां आसा. सो आमचे जे पळय गांवचे लोक आसा ते वेल इन एडवान्स बुकींग करता तेंचे कडल्यान. सो ताका परत रस्त्यार येवपाचें किंवा हॉर्टिकल्चरान येवपाचें सद्या तरी गरज पडना. पूण इन फ्युचर आमी सपोज जर हे प्रोडक्शन जर मोठ्या प्रमाणात वाडलें, एखाद्या शेतकाराक जर मार्केटिंगाक जर कितें डिफिकल्टी येता अशी दिसता किंवा मार्केटिंगाक जर त्या कसली अडचण येता जाल्यार आमी थ्रू हॉर्टिकल्चर तेंचो म्हाल घेवन विकपाची आमी अरेंजमेंट करतले. चड अशी
एरिया ना तशी आता सांखळी वाळपय तालुक्यात मोठ्या प्रमाणात आसा, दारबानोडा आसा, काणकोण आसा, सांग्यार आसा, केपें आसा, इवन बार्देजांत थोड्या शेतकारांनी लायले आसा. हे तुमकां खंयची खंयची शेतकार आसा तें लिस्ट हांव तुमकां दितलो आता. 280 metric tons, you said 200 will be available for the local market. No, the full entire 280 metric ton There will are no be. plans to export any or send anything? No. This quantity, whatever we have grown right now, and it will come in the market. That will suffice only local need. सर आता रेट कशी असतील पर केजी जे तुमचे आता लोकल आणि ते भायल्यान कम्पीट जातात. रेट कशी असतील सर तुम्ही एग्रीकल्चर आम्ही अशी रेट फार्मरांक सांगला आसतलें. फार्मर जे पळय विकता म्हणजे गेल्या त्या वर्साक आनीक अंदून जो पळय ट्रेंड आसा विकपाचो तो ते आमच्या लोकल शेतकारांनी बिटवीन 80 ते 100 रुपया 80 to 100 रुपीज हो रेट दवरला आणि लोक तेंचे 80 ते 100 रुपये दिन उमेदीन लोक तेंचे कडल्यान घेता विकत. सबसिडायज आहे सबसिडी आम्ही साधारण आता 28 हेक्टर जर एरिया धरली मल्टिप्लाय बाय 75,000 सबसिडी पडीक शेतांतून कोणें लागवडी ना तशी पडीक मुखार लोक विचार करता की म्हणून की आमची पडीक शेतां आसा आणि सिन्स हो एक सामको शॉर्ट ड्युरेशन क्रॉप म्हणजे 65 to 75 डेजां भितर रोजो तयार जाता. सो खुबशे भुरगे तरणाटे आमकां इन्क्वायरीक येता की बाबा आमची पडीक शेतां आसा शॉर्ट ड्युरेशन क्रॉप तुका मेजर कांयच इन्सेक्ट पेस्ट ह्या क्रॉपाक लागना आनीक भुरगे तयार जाता. आनी आमी गेल्ले वर्साक आमचो जनरली गोंयांत ट्रेंड कसो आसा की रोजां ही फक्त पावसांत लायता आमी पावसा सिजनाकच आनी आमचें मार्केटींग जें आसा तें आमी एक्सप्लोर करताले फक्त दसरो आनीक अप टू दिवाळी. पूण आमी आमच्या गेल्या त्या वर्साक गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर जी आसा त्या कॉलेजीच्या ट्रायल प्लॉटांचेर आमी गेल्या त्या वर्साक ट्रायल घेतली आनी आमच्या ट्रायलानुसार रबी सीजन म्हणल्यार जें वांयगणी सीजन आमचें नोव्हेंबर डिसेंबर ह्या सिजनाकय बी आमी कल्टिवेशन करून पळयलें आनीक समर सीजन म्हणजे एप्रील आनी मे ह्या सिजनाकय बी आमी कल्टिवेशन केलें म्हणजे एप्रील आनी मे सिजना भितर ही झाडां अशी जी फ्लावरींग स्टेजीर येता. सो ह्या 2 सिजनाक आमी ट्रायल घेवन पळयले आनी दोनूय सिजना भितर हे क्रॉपाचो यील्ड गोंयच्या कंडिशनाक बरें येता म्हणजे क्रॉप वॉज एट अ व्हेरी गुड स्टेज बरी फ्लावरींग बरें जाल्लें. सर पूण आतां तुमी मेन्शन केलें पळय 80 to 100 रुपीज प्रायस म्हटलें सो अशें पळयत जाल्यार बाजारांत आतां सद्या 120 रुपयाचे भायले हाडले त्यो म्हारग कितें ना सपोज बाजारांत जर 120 रुपये जर जाले न्ही जाल्यार डेफिनेटली आमची 20 रुपये तरी सुबेज आसतले. आमी 140 काय कडे 150 रुपया ना ती कशी आसता ती सिजना प्रमाणे आसता. आतां सगळी कडेन आयज रेट आहा आयज तुम्ही जर आता पणजे मार्केटात 140 रुपये किलो म्हणजे ती भायल्यान हाडलेली पिवळी आसा ती 120 सो आमची डेफिनेटली ती सपोज जर 120 रुपये आसा न्ही जाल्यार आमची एक 10 रुपये तरी एक्स्ट्रा आसतली. आनीक आमच्या गोंयकारांनी तांकां सपोर्ट करचो. सपोज जर मातशी कितें वयर सकयल रेट सुद्दां जर कितें आसली जाल्यार आमची सिन्स आमचो गोंयचो प्रोडक्ट आनी आमची गोंयची शेतकार एफर्ट्स घेतात त्या खातीर आमचे सगळे गोंयकारांनी तांकां सपोर्ट करचो अशें हांव सगळ्यां कडेन मागणी मागता. Yeah, definitely. So because area what has been brought under marigold cultivation has been increased now. So last year it was 25 hectares. This year we have reached almost to 29. ऑल ओव्हर गोवा. सर अनेक गजाल म्हणजे की रस्त्यार जे बसता पळय रोड सायडीन जे म्युन्सिपालिटीक एक्च्युअली लागता पण हे जे आउटसायडर भायले एका दिसा खातीर येता धंदो करता सो तेज्या खातीर तुमी म्हणजे लोकल फार्मरांक एफेक्ट जाता सो तेज्या खातीर कितें आमचे परव्यूआ भितर तो येना पूण एक फार्मराक एफेक्ट जाता न्हू सो लॉस तांकां जाता आमच्या लोकल फार्मराक तो ते कन्सर्न म्युन्सिपालिटी किंवा पंचायतीन घेवपाचो कॉल तुमी आमी आमी कांय करूं शकना कित्याक तसो हो इश्यू जो आसा तो बाकीच्याय क्रॉपां बाबतींत बाकीच्यो व्हेजिटेबल्स हेच्याय बाबतींत जाता आनी टायम टू टायम थोड्यो पंचायती थोड्यो म्युन्सिपालिटीचो कॉल घेता आनी ते तेजेर एक्ट करता.
So how many farmers would be involved in marigold cultivation in Goa? Right now it is around 450 to 500. 450 to 500. Yes. थँक्यू ओंकार हत्तीचो हय. ती पेडणे तरी खुबशे शेतात पिड्यार केला सो तेज्या खातीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट फार्मर्सां खातीर कितें आमचे कडेन आमी एक शेतकरी आधार निधी म्हणटा ती स्कीम राबयता. आता खंयच्याय जर वायल्ड एनिमलान जर शेतीची नासधूस केली, शेतीची डॅमेज केली जाल्यार त्या स्किमीच्या अंडर आमी शेतकऱ्यांक नुकसाण भरपाई दिता. सो त्या स्किमीच्या अंडर जो पळय ओमकार हत्तीन जे पळय लॉस केले कडेन आसा शेतकारांक तेजो इव्हॅल्युएशन आमचो चालू आसा. आमी सादारण काल 2 विलेजींनी ते आमचे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर पेडणे हे इव्हॅल्युएशन करता आनी दोन गांवचे इव्हॅल्युएशन कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा आनी 2 गांवांक आमचे उरला आनी ते सादारण 3 आनी 4 तारीख म्हळ्यार कंप्लीट जातले. एकदां हे इव्हॅल्युएशन कंप्लीट जालें म्हणजे कितले एक्झॅक्ट कितले शेतकारांक लॉस जाला आनी टोटल लॉस कितलो तो आमी 4 तारीख म्हळ्यार आमी तुमकां सांगपाक शकता. सो आतां 2 गांवाचे जे केले म्हणटा तितून कितें कळ्ळां की तेतून आमी आजून सद्याक आमी इन्स्पेक्शन केला तेजी कॅल्क्युलेशन कितले लॉस जाला तो सगळो डिटेल आमचे वर्कआउट आमचे करप चालू आसा. सर ते लॉस दिवपाची जी स्कीम तुम्ही म्हटले तितून भितर फाटल्या दिसांनी नाल्लांक लॉस जाल्ले तितून कितें हें येयला? खेती माकड नाल्ल खाताले. खेती माकड जे पळय नाल्ल खाताले ते सुद्दां जे कोण शेतकार आमचे कडेन क्लेम करता वायल्ड एनिमल्सान आमची डॅमेज जाली म्हणून तांकां आमी तेंची केसीस सुद्दां आमी कन्सिडर करता. So some of the villagers in Tamboshe have said that even after agriculture department visited the site to see where all Omkar had destroyed the crops, they said that they were informed by agriculture officers that fodder will not be compensated. Only things like paddy No. or others No. will be compensated. No, they have not said anything. The villagers have said that. No. So will you Nothing compensate fodder as well? has been come to my notice. Will you compensate fodder as well? Further also we will compensate because we may have to take help of veterinary department if they have subsidized those plots for cultivation. So accordingly, fodder crop will also be compensated. In these 4 villages, no, sir, what crops they cultivate in Pedro? No, see, major damage is for areca nut, banana and coconut, and in some part it is for paddy also. So that evaluation is going on. कितल्या गावांक फटको बसला? तीन गांवांतल्यान तो हत्ती पास जाला. सो तीन गांव अशें म्हणटा ते तांबोशे आनीक तेजी सायडीची 2 विलेजीस. Goa and Mapa. सर अजून गोंयान तो हत्ती गेलो तुम्ही आता कितली सर्वे केल्या तितले कितले शेतकऱ्यांनी आमी आयज पर्यंत सर्वे केलो पयलीं ते 2 विलेजींतले 20 शेतकारांचे जाला इव्हॅल्युएशन. सो आनी एक 10 शेतकार आसपाक शकता अशें आमचे म्हाजे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसरान म्हाका सांगला. सादारण 30 शेतकारांचे डॅमेज केले अशें 30 अराउंड 30 फार्मर्स. 2 गावातले का एकाच गावातले? ना तिन्ही तिन्ही गावातले मिळून 30 शेतकरी 30 शेतकार. म्हणजे एक गांवाक चड मेजर ना म्हणटा तो 2 गांवां मातशें जाल्या. म्हणजे हत्ती ज्याने येयलो त्याने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान कितें वाट करून हेल्प केल्ले दिसता आमचे कडेन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हेल्प मागलो की आमचो सिन्स गव्हर्मेंटा कडेन ट्रॅक्टर आसा की त्या हत्त्याक एक वाट मोकळी करून दिवपा खातीर जसो तण आसता दोनी सायडीन रानाक. सो एक रस्तो ताका निवळ करून दिवपा खातीर आमचो ट्रॅक्टर मागलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान. सो आमी तो तांकां प्रोवायड केलो की बाबा आमी तुमकां रस्तो करून दिता वाट करून दिता की त्या जेणे करून तो हत्ती त्या वाटेनच भायर सरतलो असो त्यांचो एक हें आसलें डायरेक्शन जालें. म्हणजे ताणें आमकां रिक्वेस्ट केलो की आमकां एक मातशी वाट करून दिया म्हणून ट्रॅक्टरान तो आमी दिलो तांकां. सर आनीक विशय म्हणटा तो नाल्लाचे प्रायस कंट्रोल करपा खातीर सो कितें प्रोविजन आहा ताका? सो बरे वाडलेले सो अजुनूय तशेंच आहा ऑलमोस्ट 40चेरूच आसा प्रायस. नाल्लाचो प्रायस जो आसा पळय जनरली आमी वाटेर बसून कोण विकता किंवा किरकोळ विकता. एखादी मार्केटांत एक नाल्ल विकपी बायल आसता ती जी विकता पळय तो प्रायस आसा तो 40 रुपया आसा. 30 ते 40 रुपया आसा. सो तो रिटेल प्रायस. तुमी जर होलसेल प्रायस जर पळयलें मार्केटांत
तुम्ही जर होलसेल जर नाल्ल घेवपाक गेले मार्केट यार्ड जे आसा मडगांवचे त्या मार्केट यार्डांत होलसेल नाल्ल बी विकता सो थंगा होलसेल रेट जी आसा ती बिटवीन 20 to 25 आसा. रिटेल प्रायस खुबशे जे पळय वेंडर आसा ते मातशे म्हारग विकता. सो खुबशे म्हणजे चडूच चड म्हारग म्हारग जालें जाल्यार तेंचेर काय करूं तशी खूबच म्हारग जालें ना 25 रुपया आमी असो विचार करता की नाल्ल आमी 30 रुपया जाल्यार आमी म्हारग म्हणटा पूण त्या सेम टायम 30 रुपया सकयल जर गेलो जाल्यार ते 20 रुपया सकयल गेलो जाल्यार ते शेतकाराकय परवडना. एक टायम असो आसलो की 6 ते 8 रुपये नाल्ल आसले तेन्ना भाटकारांनी आपल्याले हार्वेस्टिंग करपच बंद केल्लें कित्याक 8 रुपयांनी नाल्ल विकून तो नाल्ल हार्वेस्टिंग करपाक भाटकाराक परवडनालो. म्हळ्यार कशें आसा आमी दोनी सायडीन विचार करपाक जाय की मास जर रेट जर वाडलो जाल्यार आमी म्हणटा रेट वाडला नाल्ल म्हारग म्हणून. एट द सेम टायम जर नाल्ल जर कमी जालो जाल्यार भाटकार जे आसा ते कोण आपल्या भाटाचें कॅर घेना. आनी एकदां कशें आसा भाटांक तुवें जर एकदां जर एक वर्सा खातीर जर माड जर निग्लेक्ट केलो तुगेली जे पळय माडाक सारी घालपाचें क्लिनींग करपाचें उदक घालपाचें हें जर एक वर्सा खातीर जर निग्लेक्ट केलें जाल्यार फुडलीं 3 वर्सां तेजें ईल्ड आसा तें पडटा देंवता. सो कशें आसा दोनी सायडीन बॅलन्स करपा जाय. भाटकाराच्या सायडीन तेणेय बी विचार करपा जाय बाबा आपल्याक बरी रेट मेळपा जाय आनी ती बरी रेट जर ताका मेळ्ळी जाल्यारच तो ताच्या भाटाक मशागत आसली करतलो नाल्यार तो कित्याक म्हूण करतलो. ना आमचो कन्सर्न तो आमी कितें म्हणया तुमी जे यार्डान म्हटले 25 रुपया ते 30 रुपया गावतात ते थंयसून नाल्ल घेता भायर येता आनी तेच नाल्ल 45-40 रुपयांक विकता. सो तेजेर कॅपिंग करूं शकना काय आतां आमी एक ऑलमोस्ट डबल प्रायस जालें. तुम्ही जर जेटीर गेले जाल्यार तुमकां बांगडे कशे मेळटा फाट्यान आनी तो साडटा आनी भायर 25 रुपयांनी विकता. सो तेन्ना आमी काय म्हणना सर डिपार्टमेंट हें करपाक जाय न्हू कॅपिंग करपाक ना डिपार्टमेंट मरे कॅपिंग करपाक शकना. तुमी जर कॅपिंग जर केलें जाल्यार परत पळय हांवें तुमकां सांगलें की भाटकाराची परिस्थिती पळोवपाक जाय. ना होलसेल बरें आसता सर रिटेलाक